Hello, this is Adelina and you're watching in Goa News. Chief Minister Dr. Pramod Sawan has assured farmers that subsidy benefits under government schemes will be provided within 2 months. Addressing the Krushi Pay Charcha program, he said efforts are being made to streamline support systems and ensure timely financial assistance to the farming community. एक हांव बरी गजाल सांगता की आमकां प्रत्येक जाणांक दिसतालें की भुरगे एग्रीकल्चरान येवपाक जाय जाल्यार भुरग्यांनी एग्रीकल्चर शिकपाकूय जाय. गोंयांत कॉलेज नासली एग्रीकल्चराची. म्हज्या कार्यकाळांत एग्रीकल्चर कॉलेज हांवें सुरू केली. आतां जो भुरगो शिकता आमचे बरेचशे एग्रीकल्चराचे भुरगे हांगासर आयला. हात वयर करात एग्रीकल्चर कॉलेजीचे. चलो भारत माता की. हां, एग्रीकल्चराचे भुरगे आयल्या म्हणजे तांच्यांनी ठरयलां आमकां नोकरी मेळ्ळी जाल्यार नोकरी करतले, नाल्यार स्वता एग्रीकल्चर करपाकूय तयार आसा. म्हणजे ज्या माध्यमांतल्यान आपलें इनकम कशें वाडटलें, कारण जो पर्यंत शिकना तो पर्यंत ते करूंक शकचे ना. ती पॅशन क्रिएट जावपाक जाय, आवड क्रिएट जावपाक जाय, टॅक्नॉलॉजी नवीन शिकपाक जाय, तेन्नाच भुरगो वचून तें करपाक शकतलो. म्हणून आमी नव्यान एग्रीकल्चर कॉलेज ओल्ड गोवा हांगासर सुरू केली. जे भुरगे आज एग्रीकल्चर शिकता 4 वर्साचो कोर्स, म्हणजे तांकां फाल्यां नोकरी मेळिना जाल्यार तेजे वेगवेगळे ह्या हातूंतल्यान ते एग्रीकल्चरचो बिझनस हो करपाक तयार आसा. आनी एग्रीकल्चरचो जेन्ना आमी बिझनस म्हणटा, इट इज नॉट ओन्ली दॅट, इट इज इंटिग्रेटेड, म्हणजे सगळो कंबायन एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, पीसी कल्चर नुस्तें आनी फ्लोरिकल्चर आनी डेरी फार्मींग हो सगळो बिझनस जेन्ना एकत्र करतले तेन्ना ताजो बिझनस जो आहा पळय न्ही हो खूब मोठ्या प्रमाणांत तो फ्लरीश जावपाक शकता. गोंय सरकारान एग्रीकल्चर पॉलिसी 2025 काडली आनी ती एग्रीकल्चर पॉलिसी इम्प्लिमेंट करपाचो प्रयत्न हो पुराय आमच्या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडल्यान जाता. हय, थोडे दीस केन्नाची हांवें पयर काल ताका फोन करून विचारलें डायरेक्टराक की सबसिडी दिवपाक कितलो तेंप लागता काय म्हणून. ताजें म्हणणें आसलें पयलीं 8 म्हयन्यांनी दिताले म्हणून. आतां स्ट्रिमलायन करून आमी 4 म्हयन्यांनी हाडला. म्हाजें तर म्हणणें आसा की ती मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम एप्लाय केली आनी सबसिडी दिवपाची आसत जाल्यार ती 2 म्हयन्या भितर लोकांक मेळपाक जाय, 2च म्हयन्यांनी. त्या खातीर हांवें म्हज्या फायनान्स डिपार्टमेंट आनी एग्रीकल्चर म्हणजे निखील हे एक्सपर्टायट करून ती सगळी 2 म्हयन्याच्या भितर दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. हाल्लीच आमी कॅश्यूचो सबसिडी प्रायस वाडयला, पयर डिक्लेअर केला तो. कॅश्यू सबसिडी प्रायस वाडयल्या आनी उरलेल्या हेजेर तुमी जर कंपेर करीत म्हणजे शेजाऱ्याच्या राज्यांत महाराष्ट्र किंवा कर्नाटक तांच्या पेक्षा आमची सगळ्या गोष्टीचेर सबसिडी ही तेज्या पेक्षा चड आसा. हांव डेफिनेटली हें सांगपाक शकता. ताज्या पेक्षा बाकीच्या पेक्षा सुद्दां बऱ्योचश्यो गजाली ह्यो खूब मोठ्या प्रमाणांत आमी सपोर्ट करीत आसा. बट आयच्या कार्यक्रमांत म्हाका दिसता वेगवेगळ्या विशयाचेर उलोवपा खातीर म्हणजे बांबू कल्टिवेशन, त्याच बरोबर पोस्ट हार्वेस्टिंग टॅक्नॉलॉजी इन जॅकफ्रूट म्हणजे फणस जो भायर उडयता. हांव सरप्रायज जालो, व्हडलो पणस भायर हाडून उबो दवरलो. हांवें म्हणलें ताका आमच्या सांखळेन कितें पणस ना म्हणपा लागलो, वाळपयच्यान हाडला म्हणपा लागलो. बरो व्हडलो पणस हाडून भायर दवरला. म्हणजे ह्या पावसान सुद्दां येदो व्हडलो फणस हो मेळपाक शकता. आनी त्या फणसाचो बरेचशे फावटी आमी फणस हाजो प्रोसेसींग करून तेजो कितें उपयोग करपाक जाय. आयजूय बी गोंयांत मोर दॅन 80% पणस हो पिड्ड्यार जाता. ओके, तेजो कसो बरो उपयोग करूं येता हाजेर म्हाका दिसता डिस्कशन्स जातलें. बांबू हे प्लांटेशन्स खूब मोठ्या प्रमाणांत म्हणजे तुमी जर बांबू लायलो, एकदां लायलो जाल्यार म्हाका दिसना की व्हडलें तितूर कितें काम आसतलें. आनी डुकर आनी माकड येयले सुद्दां न्हू जाल्यार तो काय खावंक वयचें ना. म्हण आमी थोडोसो विचार करपाक जाय की बांबू प्लांटेशन म्हणजे ताका आमी म्हणटा की पयशे दिवपाचें क्रॉप आसा. आनी म्हणून तुमच्याय जागेन लायात. आमी आतां रस्त्याक तेकोनूय लावपाक सुरवात केल्ली आसा. ह्या वर्साक तर म्हटलं आमी रस्त्याच्या दोनूय सायडीन आमी लायिल्लो काडून व्हरूं नाकात, तुमकां जाय जाल्यार आमी आनीक दिता मोठ्या प्रमाणांत. नाल्यार चला म्हणपाचें दोतोरान रस्त्याक तेकोन लायला तोच बरो आनी आमच्या जागेन ना, गरज ना. तुमकां जाय जाल्यार हांव डायरेक्टराक सांगता की तुमकांय दिया म्हणून. शेवटी ग्रिनरी जावपाक जाय, मेनटेन जावपाक जाय. हेका लागून खूब मोठ्या प्रमाणांत बांबू प्लांटेशनूय आमी काडपाचें ठरयलां. जो बांबू 3 वर्सांनी, आत्तां जे तेणी सांगलें की तो 3 वर्सांनी आमी खूब मोठ्या प्रमाणांत ताचें हार्वेस्टींग म्हणजे तो विकत वचपाक शकता. ताच्या खातीर अशा म्हणजे वेजिटेबल कल्टिवेशन खंयची भाजी लावची, केन्ना लावची, कशी लावची. आमी बेश्टीच ट्रेडिशनल भाजी इल्ली लायली म्हणून जावची ना, आमी ठरोवन लावची. बट ताच्या खातीर फिक्स प्रायस दिवपी म्हणजे देशांत खंयचेच सरकार हे भाजयेक तूं लायता आसतना आमी सांगता तूं भेंडो लायता मरे, भेंडो तुजो 35 रुपया किलो आमी घेतले म्हणून.
आनी हांव 50 रुपया म्हणून हांवें कमी सांगलें दिसता. आत्तां जरी 50 रुपया किलोन आमी घेतले आतां सांगता. घडये मार्केटांत तेजी प्रायस 40 रुपया जरी जाली जाल्यार आमी 50 रुपयानूच घेता. मार्केटांत 40 रुपया जाल्यार तेजें आमी पळयना. तुका आमी प्रॉमीस केला 50 रुपयान घेता म्हणून आमी घेता. मार्केटांत आमकां 10 रुपया लॉस जाल्यार जाता. म्हज्या शेतकऱ्याक लॉस जावंक जायना हें म्हजें म्हणणें आसा. हें सरकार आसा. म्हणून आमकां अशा पद्दतीचें म्हणजे गोंयांत स्पायसीस प्लांटेशन हाका खूब म्हत्व आसा आनी हें स्पायसीस प्लांटेशन आनी खूब कशें मोठ्या पद्दतीत करूं येता हाजो जर आमी विचार केलो जाल्यारूय म्हाका दिसता खूब मोठ्या प्रमाणांत तेजो फायदो जातलो. आतां ट्रेडिशनली आमी जे इंडिविज्युअल शेत म्हणजे एकटो एकटो शेत जे करपाक लागलेले ते आतां म्हाका दिसता खूब जर करीत जाल्यार एक एकदां लॉस जाता. म्हणून म्हाजी सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा की गांवांतले शेतकार एकी कडेन येवचे, तेंच्यांनी ग्रूप फार्मींग करचें, तेंच्यांनी FPOच्या अंडर येवचें आनी सगळे मेळून एकत्र करचें जाल्यार तेजो खूब मोठ्या प्रमाणांत फायदो जातलो. हाकाच धरून हळदी प्लांटेशन आमी खूब मोठ्या प्रमाणांत करपाक शकता. ताका लागून आमी प्रमोटूय करीत आसा. आमच्या आनी हळद तशी पळोवंक वता दुकोरूय खायना आनी माकडूय खायना परतूय बी. काजूच्या आमी मिड क्रॉप जेका म्हणटा त्या प्लांटेशनाक खूब मोठ्या प्रमाणांत आमकां हळदी प्लांटेशन करपाचो हो स्कोप हो खूब मोठ्या प्रमाणांत आसा. आयचो हांवें MOU सायन केला त्या विशयाचेर उलयलो की ताजो आमकां खूब मोठ्या प्रमाणांत इन फ्युचर हो फायदो जावपाक शकता. शेतकऱ्यांनी मुद्दामून म्हणजे जेणी कोणी ICRान विजीट करूंक ना तांच्यांनी एकदां ICRान आयकार आमचें जें ओल्ड गोवा हांगासर आसा थंय विजीट करचें. तांकांय आफोचो तांचो डायरेक्टर हांगासर आसा. ते स्वता येतात. तांकां फीज किंवा कितें पे करपाची गरज ना. तेय तुमकां येवन टायम टू टायम मार्गदर्शन करीत आसा. गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचें रिसर्च इन्स्टिट्यूट आसा ताच्या खातीर तांचीय मदत घेवची आनी अशा पद्दतीत आमी हे वेगवेगळ्या हातूंतल्यान करपाक जर सुरवात केलें आसत जाल्यार ताजो खूब मोठो फायदो हो आमकां जातलो. 2019च्या उपरांत स्वयंपूर्ण गोंय ही मोहीम म्हणून हांवें सुरवात केली आनी म्हाका खूब बरें दिसता की खऱ्या अर्थात म्हणजे स्वयंपूर्ण गोंय करपा खातीर हातभार जर कोणी लायलो आसत जाल्यार तो शेतकऱ्यांनी लायलो. विशेश करून आमच्या शेतांत काम करपी मोगाळ भाव आनी भयणी हांच्यांनी ताका हातभार लायलो म्हणून आमी गोंय हें स्वयंपूर्ण करपाक शकलां. मानादीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचें म्हणणें आसा की आपल्या गांवांतलो प्रॉडक्ट हो वोकल फॉर लोकल कसलोय आसूनी तो ताका जर आमी प्रमोट करपाक सुरवात केलो म्हणजे आमी प्रमोट करूंक जर सुरवात केलो जाल्यारूच तो खूब मोठ्या प्रमाणांत जातलो.